म्हाका एवरी सॅटर्डे ओ संडे आनी ओकेजन डे चडशें कोणाक आमची काजार करया जायत आमचे कॅथलिकाचें खुबशे म्हाका फोन येताय. कारण अशें आमचें कितें जाता कॅथलिकाक गेल्यार आमचें कितें आहा जेन्ना हिंगा आमची कॅथलीक काजारां खंय आख्या इंडियेक न्हू वर्ल्डाक आमगेलो डिफरंट कल्चर कॅथलीक. एक पावटी पाद्रीन साक्रामेंत जोडप मागीर आमी एक हॉल बूक करताय आनी हॉलान आमगेलो दास आहा आनी तेन्ना आमगेलें सगळें ड्रिंक सगळें दासांतल्यान ड्रिंक सर्वीस हे भशेन करून आमकां 4 ते 5 वर जाय एटलिस्ट 6-7 वरां. हें आमचें कॅथलीक लोकांचें जें पळय काजार जाता तेका बार देखून टायमींग दिवपाक 12 बार देखून टायमींग दिवपाक कित्याक 12 वापरचें नाका. हांव जाणा इंडिये लेवलाचेर 10 सावंड बंद म्हणटा पूण चीफ मिनिस्टर तर जाय आनी तेगे पळय बरेपण आहा मोदी कडेन ते प्रमाणे तेज्यांनी आमकां एग्जाम्पशन हाडपा जाता. ताका मागून आमकां गोवा एक एग्जाम्पशन दी आनी आमचें काजार क्रिस्तांवचें लोक काजार पळय म्हणटा तें जाता जाल्यार 12 ना तो 11 पूण 11 वा 11:30 तरी दवर. हें हांव ते कडेन हंबल रिक्वेस्ट करता. कित्याक तेगेलें उतर मोदी सगळा दवरपाच ना. कित्याक तो तेका जाय तो डेव्हलपमेंट ताणें मोदी सांगून हिंगा हाडलो आहा. सो हो एक डेव्हलपमेंट आमचो म्हणजे आमची जे पळय क्रिस्तांव लोकांचें पळय काजार जाता तें काजार आमकां जाय टायमींग एटलिस्ट 11:30 to 12. हेका लागून आयज हांवें तुका आपयलें कित्याक जेन्ना 10 वर जालीं आमकां माडवाचो फोन येताय. पुलीस येता तयार जाता पुलीस बाबा आमकां मातसो टायम दिवपा लाय रे. पुलिशेको पांय पडटा आमकां बाबा एशें कर रे. सो हें आनीक आमकां कास्तीक पडपाक जायना. आनी म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर देखून सगळे लग्नां वयता म्हणजे हिंदूवाले वयता मुसलमाना वयता क्रिस्तांवाले वयता आनी क्रिस्तांव एक काजार लग्न पळय म्हणटा तो सेम जाणा कितें तें. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.